काम न्ही तें कितें अराउंड हांवूय तुमी 6.5 कोटी कितें मोडटा ना म्हणून. That is ताका खूब कितें कितें आहा. That's what. ते पयशे सँक्शन जाल्ले आशिल्ले. आं. ते काडले तांणी. आतां डिटेल जाल्यार मागीर दिता म्हजे कडेन detail. Okay, ह्या दिसांनी बेतींचो लोक खूब उबो मारतात. कासिनो येता, कासिनो त्या खंय सायडीच्यान. casino येता? त्या सायडीच्यान, जेटीपाडा रेस मागोसाच्यान. आनी ते ग्रामसभाक तेणी टोटली ओपोज तो केला. संबंध कितें आसता? ना ना, कॅप्टन ओपोज. कॅप्टन ऑफ पोर्ट दिवची एनओसी केन्ना तरी पयलीं दिल्ले आसतली. म्हाका आयल्या पिक्चर. तुमी परत परत म्हाका रोड्साचें विचारता मरे. म्हाका आतां रोडाचे, म्हाका आतां रोडाच्यो, to be frank, I am not getting complaints from the main roads. In fact, I every day Porvorim, that bridge also, diversions have been done, police have cooperated, DIG personally went and she has said that she will do handle it properly. We have given them deadline of October, Dabolim as well as Porvorim, and we are personally monitoring it. Road, sir, village road. Village road now टेंडरां जाल्या न्ही, खुबशीं टेंडरां जाल्या. They will start now. Sir, पूण तालिगांव डांबर घातलेलो रोड परत खणला. पळय, डांबर घाला आतां हांवें सांगलें असेंब्ली हांवें कमिटी करता म्हणून. Final draft is being prepared to issue a order, inter departmental committee headed by principal chief. ताजेर सगळें क्लियर जातलें की केन्ना ते एक 2-3 दिसां भितर notification. So any proposal will be placed before the committee. ताजेर सगळे रिप्रेझेंटेटिव्स आहा, टेलिकॉमाचो सुद्दां आसा. म्हणजे ते प्रॉब्लेम आनी ना, उठ सूट फोडटा तें जावपा ना. तें हांवें सांगलां तुमकां, म्हणून ती कमिटी कटकटीत ना. पर्वरी पर्वरी हायवे पे काम चलता पळय, डायवर्सन. केला न्ही रे ताणें आतां.